नमस्कार. प्रुडंट मिडियाच्या खबराचित्रांक तुमकां येवकार. पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. बाबा रामदेवाक दिल्ली केली अटक. हजारांनी समर्थकां सयत संसदेर मोर्चो व्हरपाचो रामदेव बाबाचो यत्न. काळ्या पैशा आड देशभर आंदोलन. जेल भरोवचो उलो. भाजपा एनडीएचो तेंको. गाराच्या चामड्यांची घुमटां विकतना फोंड्या 3 जाणांक धरले. 20 घुमटां गाराक धरपाचें सामान जप्त. वाळपयच्या रॅकेट. मुंबयच्या वायल्ड लायफ क्रायम कंट्रोल ब्युरोन दिली म्हायती. उद्देजक गोंयांत गुंतवणुकीक दाखयनात इत्सा. नोकरशाहीची मानसिकता बरोबर ना. अतिउत्साही एनजीओ लायतात वाट. गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीचो आरोप. मिरामार मेळी तकली आनी हात नाशिल्ली कूड. मेल्ल्या मनशाचें नांव लक्ष्मण सावंत. गळो दाबून खून केल्लो. पोस्टमॉर्टमांत जालें स्पश्ट. आनी गोंयच्या 28 सरकारी अधिकाऱ्यांची सध्या चलता विजिलन्स चौकशी. कांय केशी चलतात फाटलीं 6 ते 11 वर्सां. नोकरशायेंतलो भ्रश्टाचार ना करपा विशीं सरकार कितलो प्रामाणीक. खबरो विस्तारान. बाबा रामदेवान सोमारा दिल्ली स्वताक अटक करून घेतली. हजारांनी समर्थकां सयत संसदेर मोर्चो काडटना पोलिसांनी ताका आडोवन अटक केली. विदेशी बँकांनी दवरिल्लो भारतांतलो काळो पयसो सरकारान परत हाडचो म्हूण मागणी करत बाबा रामदेव ब्रेस्तारा सावन रामलीला मैदानाचेर उपासाक बशिल्लो. सरकारा कडच्यान जाय तसो प्रतिसाद मेळनाशिल्ल्यान ताणें देशव्यापी आंदोलन आनी जेल भरोवचो उलो मारला. ताका भाजपा सयत एनडीएच्या सगळ्या पक्षांनी तेंको दिला. योग गुरू रामदेव बाबा आणि त्यांच्या हजारांनी समर्थकांक पोलिसांनी संसदेन वचपाच्या वाटेर आडयले. रामलीला मैदानाच्या सुमार अर्द किलोमीटर आयल्यान आशिल्ल्या फ्लायओव्हरा लागीं मोर्चो आडयलो. बाबा रामदेवान भ्रश्टाचार आनी काळ्या पैशा आड 5 दिसां फाटीं दिल्ली उपासाक सुरवात केल्ली. मजगतीं ह्या चळवळीक राजकीय रंग आयिल्ल्या भशेन दिसलो. भाजपाचो अध्यक्ष नितीन गडकरी आनी जेडीयूचो शरद यादवान रामदेव बाबाक सोमारा तेंको दिलो. आपलें आंदोलन शांतीकायेन आसा आनी प्रशासनाक पुराय सहकार्य दितलो अशें रामदेव बाबा म्हणटा. तशेंच काळो पयसो आनी भ्रश्टाचारा आड कारवायेचे मागणेक तेंको दिना त्या पक्षांक 2014तल्या वेंचणुकेन मत दिवचें न्ही असो उलोय तांणी मारलो. मैं तो कहता हूं, आदरणीय मुलायम सिंह जी, बहन मायावती जी, ये 2-3 राजनीतिक पार्टियां यदि काले धन के मुद्दे पर अड़ जाए तो सरकार एक दिन में ताश के पत्तों की तरह बिखर सकती है. हम ये मुंह पर जो पट्टी बांधी गई है इसका अभिप्राय ये है, हम सरकार की गलत नीतियों का विरोध, हम जो काले कानून है उनका विरोध करते हैं और उसी के विरोध स्वरूप यह हाथ पर और माथे पर काली पट्टी बांधी हुई है. काला धन लाएंगे. सरकार की गलत नीतियों का विरोध करना हमारा लोकतांत्रिक और संवैधानिक अधिकार है. सरकार यदि काले कानून लगा करके हमें अपने मौलिक और संवैधानिक अधिकारों से रोकती है तो ये गैर कानून है, ये गैर कानूनन है, यह असंवैधानिक है. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट मीडिया. गाराच्या चामड्यांची घुमटां विकतना फोंड्या राना अधिकाऱ्यांनी 3 जाणांक अटक केल्या. तांचे कडच्यान 20 घुमटां जप्त केल्यात. ते शिवाय गारांक धरपाचें सामानूय मेळ्ळां. फोंडेच्यान वाळपय मेरेन ह्या रॅकेटाचें जाळें पातळ्ळां. रानवटी जनावरां संरक्षण कायद्या खाला ही कारवाय केल्या. मुंबयच्या वायल्ड लायफ क्रायम कंट्रोल ब्युरो कडच्यान राना खात्याक म्हायती मेळिल्ली. वाईल्ड लाईफ क्राईम कंट्रोल ब्युरो मुंबईच्या उपसंचालकान दिल्ली ही माहिती आयली ते प्रमाण फोंडेचो एक गोंयकार गाराच्या चामड्याची घुमटां विकता. ते प्रमाण कुट्टी फोंड्या रावपी 41 वर्सांच्या श्रीकांत नायक शिरोडकाराच्या घराचेर राना खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी धाड घालून 18 घुमटां जप्त केली. शिरोडकाराक रोखडोच ताब्यांत घेतलो. तयारी पळयल्यार चवथी निमतान घुमटां विकपाक तयार दवरिल्ली असूय.
फुडले चौकशेंत आनीक एका मनशाचें नांव उक्ताडार आयलें. फोंडें तिस्कार वाद्यांचें दुकान आशिल्ल्या गजानन कोटंबीकाराक राना खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी अटक करून ताच्या दुकानांतल्यान 2 घुमटां जप्त केलीं. मात ह्या घुमटांची सांखळी फोंड्या सोंपना. वाळपय मेरेन हाची पाळामुळां पावल्यात. गाराक धरिल्लीं कारंजोळ वाळपय राजाराम गावडेक ह्या प्रकरणांत अटक केल्या. राजारामा कडेन केबल, हेडलायट आनी बॅटरी सांपडल्या. तांबडी तुका ते सुटेबल एनिमल पडटा आनी तेका मारप वो ते कॅप्चर करप तेजें ट्रेडींग करप तुका मिनिमम 3 years इम्प्रिजमेंट आहा आनी मॅक्झिमम फायन 25,000 रुपीज आहा. आता वो थर्ड एक्यूज जाला पण तेजे कडेन कितें मेळ्ळें तुमकां रिकवरी कितें केलें? तेजे कडेन आमी घरा कडेन रेड घातली. आमकां थोडे स्नेर गावले म्हणजे तुका हेजे वायराचे हे धरता पळय ते फासी घालता त्यो एक हेडलायट गावली आनी तेणें नवी तार हाडलेली गावली घरान तेज्या ती आमी सीज केल्या. सो आतां पर्यंत कितली घुमटां तुमी चामडे सगळे केल्या? आतां आमी धरल्या ती सगळी 20. चवथीच्या टायमार ही घुमटां विकून पयशे करपाची ही एक तयारी दिसता. घुमट गाजा शिवाय चवथीच्यो आरत्यो जायनात. मात सिंथेटीक चामड्याची घुमटां आसतना गारांक मारपाची गरज ना. फोंडेच्यान आमचो खबराकार विवेक प्रभू. उद्देजक गोंयांत गुंतवणूक करपाची इत्सा दाखयनात. उद्देगीक मळार वातावरण बदलपा खातीर मुख्यमंत्र्यान कितलेय यत्न केले तरी नोकरशाहीचो जाय तसो प्रतिसाद मेळना. कांय अतिउत्साही NGO आनी तथाकथीत जागृत लोक वातावरणाची वाट लायतात. हाका लागून गुंतवणूकदार फुडें येनात. गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीन हे आरोप केल्यात. सद्याच्या उद्देगीक परिस्थिती फाटली अशी कितलींशींच कारणां उद्देगा कडेन आसात. पळया तो रिपोर्ट. राज्याच्या उद्देग वाठाराची परिस्थिती तशी बरी ना. गुंतवणूकदारांचो विश्वास उठला. हो मुद्दो खूप गंभीर आशिल्ल्यान तो प्राधान्यान सोडोवपाची गरज आसा. मुखेल सचिव संजय श्रीवास्तवाची निकतीच बदली जाल्या. वता वता तांणी ही गजाल प्रुडंटा कडेन उलोवन दाखयली. ह्या विधानाक गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स आनी इंडस्ट्रीजान पुराय तेंको दिला. पूण हे परिस्थितीक नोकरशहाच चड जबाबदार आसा अशें चेंबराक दिसता. वेर्णेच्या उद्देगीक वसणुकेन कच्च्या उदका पुरवणेचो प्रस्ताव हे हातलेंच एक उदाहरण. रावणफोंडाच्यान तें उदक हांगा हाडपा खातीर एक स्कीम एस्टिमेट करून घेतलो, पास करून घेवपाक ताणें खूब वावर केलो. पूण आतां म्हाका कळून आयला की त्या ब्युरोक्रेसी टँगलान भितर अडकून उरला आनी अजून फुडें पावना. ताजें टेंडर जायना. आमचे सीएमाचें जरी एक कर्तूब आसलें की बेगिनान बेगीन करचें, पूण ताका ब्युरोक्रेसीचो आधार जाय पडटा. म्हाका दिसता हें बेगिनान बेगीन जर ब्युरोक्रेसीच्या हातांतल्यान सुटावो जावन कामाक जर लागत जाल्यार 3 म्हयन्यांनी आमकां तें उदक थंय पाविल्लें दिसतलें आशिल्लें. पर्यावरण मान्यताय प्रमाणपत्र दिवपाक गोंय प्रदूषण नियंत्रण मंडळ 3 म्हयने काडटा. ह्या कामाक खेर 8 दीस खूब जाले. गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड पयलीं वेळा भितर एक टायम बाउंड शेड्युला भितर सगळी NOC दिताले आनी रिन्युअल्स बी सगळीं बेगोबेग जातालीं. आतां ताका म्हयन्याचे संख्येनी दीस लागपाक लागल्या. म्हाका दिसता हें आळाबंदा हाडूंक जाय आनी ताका एक खंय तरी लिमीट आसूंक जाय. एक टायम बाउंड शेड्यूल आमी करून घेवंक जाय. म्हाका हें बोर्ड मिटिंगेन घेवपाचें आशिल्लें पूण ती बोर्ड मिटिंगूच पोस्टपोन जाली. आनी आमचे जायत्या मेंबरांची कंप्लेन्स आसा की म्हयन्या संकणी तांचे NOCच मेळना म्हणून. म्हाका दिसता टायम हॅज कम टू पूट अ सिस्टम इन ऑर्डर स्पेशली इन दीस पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड. ह्या परिस्थितीक अतिउत्साही बिगर सरकारी संघटनाय जबाबदार आसात हो उद्देगांचो आरोप. खुबशे उद्योजक गोंयांत येवपाक कचरतात, भियेतात. कित्याक हांगा NGOs खूब उबे रावतात आनी प्रत्येक हाका सुरू करतकीच मागीर नाका म्हणटात. म्हणजे इन्वेस्टमेंट भितर वतकीच मागीर नाका म्हणटात. हें गोंयच्या बाबतीन एकदम बदनामी करपा सारकें आसा. आनी त्या खातीर लोक हांगा येवपाक कचरताले. हांगा एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जायनाशिल्लें आनी आमचे भुरगे एम्प्लॉयमेंटा खातीर जबरदस्तीन भायर वचचे पडटाले. उद्देगांच्या नदरेन गोंयची प्रतिमा सुदारपाचो यत्न मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार करता. पूण राज्य नोकरशहाच्या कामाच्या पद्दतीन आनी मानसिकतेन बदल जायना तो मेरेन गुंतवणूकदार उमेद दाखोवचे ना. खबराकार महेश गाडी आनी चलचित्र खबराकार देवेंद्र गांवकर प्रुडंट मिडिया खातीर. आता घेऊ एक व्यावसायिक विसव.